नमस्कार. आज आमगल चॅनला खातीर हांवेंच बरयलेल्यो दोनी कोंकणी कविता वाचूं आमचे गलजाना खातीर मल्ल्या सुरेश मामाने हें चॅनल सूर करून एक चांग प्लॅटफॉर्म प्रोवायड केले खातीर सुरेश मामाक मस्त धन्यवाद. आतां आयकुया हांवें बरयलेल्यो दोन कविता. मगल्या फर्स्ट कवितेचें नांव असं खबरी फळांक गेली. खबरी फळांक गेली. हापूस आंबो हो फळांचो रायो. हापूस आंबो हो फळांचो रायो. तांबडो हळदुवो ताजो गोमटो रंगू. परमळता गले गांवभर जाता. मे म्हयन्यांतू तो भरपूर मेळटा. पायनॅपलाक आमी अवनास म्हणटा ती. पायनॅपलाक आमी अवनास म्हणटा ती. भायर थावन तो कांटेरी आनी खरखरी. मात्र परमळी आनी रसाळ भित्तरी. गोडशी आमशी रुची तगली. केळ जाल्यारी बाजारांतू केन्नाय मेळटा. गरीब श्रीमंताक प्रीती जावन आसता. साली काडली की खावच्या जाता. सुलभ सेवन करूंक जाता. काश्मीरांत थावन येता आमकां सफरचंद. काश्मीरांत थावन येता आमकां सफरचंद. थोडी गोडसाणी तेमी ती कोणय खावेद. थोडी गोडसाणी तेमी ती कोणय खावेद. संत्री नी मोसंबी दोनी खासा भयणेशो. संत्री नी मोसंबी दोनी खासा भयणेशो. गोडू रस सुताजो पेशंटाक मुख्य आहार. डाळिंबस एक वेगळे फळ. डाळिंबस एक वेगळे फळ. तांबडे माणकाने भरलेले अंग. मस्त हांतू आयर्न आणि विटॅमिन्स दितात आमकां चांग आरोग्य. द्राक्षाचो घोंचलो पळोवन तोंडाक उद्दाक येता. द्राक्षाचो घोंचलो पळोवन तोंडाक उद्दाक येता. पाचवी काळी जांभळी सीडलेस सगळ्यांक आवडटा. कोरका आमी फळांचें केन्नाय सेवन प्राप्त करूंक सदैव चांग आरोग्य धन. ही जाली मगली फर्स्ट कविता. आतां मगल दुसरी कवितेचें नांव असो राक्षस. एक आशिल्लो राक्षसू. एक आशिल्लो राक्षसू तो राबतालो जंगलांतू. नांव तागेलें धट्टिंगणू. खातालो तो पशूंक मारून. करनाशिल्लो तो कसलेंय काम. करनाशिल्लो तो कसलेंय काम. खावचें पिवचें न्हिदोवचें तागलो दिनक्रम. थोर थोर जाल्लो तो व्यायाम नातिले. थोर थोर जाल्लो तो व्यायाम नातिले. खावन खावन तागलें पोट व्हड जाल्लेलें. एक दिवस त्या धट्टिंगणाक जाल्ली भूक भयंकर. एक दिवस त्या धट्टिंगणाक जाल्ली भूक भयंकर. खाल्ली ताणें बक बक 3-4 जनावर. मागीर सूर जाली जोर पोट्टा दुखी. कसले करचें म्हणून ताकाच कळ्ळी. जोर जाल्लेली दुखी राबोवच्याक धट्टिंगण लागलो नेलारी लोळूंक. अयो अयो म्हणून जोरान लोळतना फटक्कन फुटलें तागल व्हडलें पोट. आनी धट्टिंगण जालो कायमचो थंड. म्हणूची खाव नाका ती भोव चड. म्हणूची खाव नाका ती भोव चड. ना जाल्यार तुमगल पोटय करतले बंड. ही जाली मगली दुसरी कविता. धन्यवाद.